आमचे प्रत्येक कार्यकर्ते म्हणजे 46 बुथांनी आमच्या जितलेय कार्यकर्ते आसात 30 जाण अशें सगळ्यांक एक एक झाड आमी ते लावपाचो आमी एक संकल्प घेतला आनी वास्कोंतल्यान एक 5000 झाडां लावपाचो आमचो यत्न आसा आनी ताजे खातीर आज आमी हांगा थोडीं झाडां वाडटात आनी खूब बरें दिसता की आज लोकांक पसून आज ताजी इम्पॉर्टन्स कळिल्लें आसा की झाडां कित्याक लावपाचीं आनी प्रत्येक जाणां मुद्दम येवन म्हणजे आमी काल रातचेच सांगलां आनी आज तुमी पळयलें जाल्यार इतली गर्दी झाडां खातीर जाता म्हणजे लोकांक पसून एनवायरमेंट आमी सांबाळपाक जाय हें सगळ्यांक कळटा फाटीं पसून जेन्ना आमी वाटली तेन्ना भुरगीं आयलीं आमचे कडेन घेवपा खातीर आनी आज खंय तरी जी ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान एक संकल्पना केल्या एक पेड मा के नाम ती सगळ्यां भितर हें जाल्या आमचे कार्यकर्तेच न्ही तर इवन भायले जाणटे जावं नाल्यार बायलां जावं यूथ जावं भुरगीं जावं ही सगळीं खंय तरी आपल्याक एक झाड दी म्हूण सांगून तें झाड आपल्या घरा भोंवतणी आपल्या कंपाउंडार लायता आनी खंय तरी आमचें पर्यावरण राखपा खातीर आमी हें करता आमी पळयलें की आमकां सदांच पावस पसून एक जून म्हयन्यान 10 तारखेर बी असो येतालो 6 तारखेर मागीर 10 तारीख पूण आतां आमी पळयता की मेच्या पयलेच तारखेर पावस पडटा 15 तारखेरसून घोग्यांनी पावस सुरू जाता जाल्यार मदींच केन्ना ऑक्टोबरान केन्ना पावस पडटा ही सगळी क्लायमेटीक चेंजीस जायत आसा ग्लोबल वॉर्मिंग जायत आसा गरमी इतली वाडिल्ली आसा आनी ताजो एकूच उपाय म्हणजे झाडां लावप जाता तितली झाडां लावप आनी हें करप आज भारतीय जनता पार्टी तर्फे पसून आज आमी एक 25,000 झाडां पयलीं इनिशियली आमी लावपाचो आमचो एक हें आसा आनी ती वाडोवन मागीर ती 50,000 पर्यंत व्हरप म्हणजे गोंया सारक्या प्रदेशान जो निसर्ग हें आसा निसर्ग सौम्य असो हें आसा सो अशें करून भारतीय जनता पार्टी मार्फत आमी हो मोठो असो उपक्रम घेतिल्लो आसा आनी त्या सगळ्यांचो इतलो मोठो प्रतिसाद लागता हें पळोवन खूब बरें दिसता भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येयल्लेली आसा आमी एवरी इयर म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 वर्सां जाली आमी पळयता की आमी कंटिन्युअस हांगा जे आयचे दिसा आमी झाडां रोयतात आयच्या दिसा म्हणजे हो म्हयनोच धरता आमी वन एनवायरमेंट डेसून आतां पसून कंटिन्यू दिता आनी अशें जाल्लेलें आसा की आतां आमी एवरी इयर जेन्ना झाडां वितरीत करता तेन्ना आमचे कार्यकर्ते तशेंच आमचे वास्को मतदारसंघाचे आमचे वोटर्स म्हणून वेल विशर्स म्हणून आमकां विचारीत आसता की हे फावटी झाडां कसली येतली तुमचे कडेन काय म्हणून आनी आमी सदांच म्हणटा आमी हे फावटी बरी बरी झाडां हाडटले एवरी टायम हे फावटी आमी हाडलेले माणकुरात आमी हाडलेले आसा आमी झाडां म्हणजे माड म्हण आनी खंय तरी वेगवेगळी झाडां हाडली म्हणजे फ्रूट फुलता पळय तसली लिंबाची म्हणून असली हाडलेली आसा आनी ही झाडां इतलेच न्हू आमी समज लायले आनी आयज आमी म्हणटा की आमी आयचे दिसा आमी वाडटा आयचे दिसा वाडटा अशें ना आयच्या दिसा म्हणजे ह्या दिसांनी आमी अशेंय करता की पोरू आमी जी झाडां रोयलेली ती सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन करता आज जेन्ना हांवें एक पेड मा के नाम असो आमी कार्यक्रम आमी पोवचेन स्टार्ट केलेलो आनी तें झाड आमी सगळ्यांनी आमचे बूथ कार्यकर्ते बूथ अध्यक्षान आमचे 46 बूथ सगळ्या 46 बुथाच्या अध्यक्षांनी पोरू झाडां लायलेली आहा आनी अंदूय ते लावपाचे आसा एक बूथ मा के नाम एक पेड मा के नाम आनी आयज आनी दुसरे फावटी जी पोरू लायिल्ली आहा ती आमी आयज इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लेली आसा सगळी बरे भशेन जातलेली आसा सो म्हाका दिसता जे जशें आमचे राजीव बाबान म्हटलेलें आहा की आमी हांगा 5,000 झाडां लावपाची आसा एवरी इयर आमी 5,000 झाडां लायता आमी म्हणना की 100% ती जाता पूण 5,000 समज लायली जाल्यार भितर समज 1000 भर सुद्दां झाडां जाली जाल्यार म्हाका दिसता येता त्या काळान आमचे वास्को सुद्दां बरें हिरवेय जातलें आनी झाडां जी आहा ती फ्रुटफूल झाडां आसतलीं